देव बरी सांज दिवं तुमकां सगळ्यांक. आयज आयतार चिंता सगळ्यांचो आयतार बरो गेला म्हूण. आनी ह्या टायमार हांव हो लायव्ह गेला कित्याक हांव जाणा आनी आमी गोंयकारां चडशीं जाणाय की गोंयकार सुसेगाद गोंयकार आमी. आनी आमी सदां चिंताय म्हणजे सॅटर्डे संडे आमकां रेस्ट घेवपाचें म्हूण. पूण हे जे आमी कंट्रीन आहा थिंगा एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार सॅटर्डे संडे बी स्पेशल आमकां मेळपाचो ना. चुकोन एकल्यांक मेवता मेवना डिपेंड आहा सगळे आमी कामांक खूंय आहा कशें आहा. आनी हो आयताराचो कित्याक कोत्ता हांव चडसो लायव्ह कित्याक म्हाका दिसता आमची गोंयकारांक हो व्हिडिओ मेळोंक जाय आनी ह्या व्हिडिओन तांकां गमोंक जाय. म्हणजे हें लायफ कशी हें करपाची ती. आयज हांव उलोवंक सोदतां टायमाचेर. टायम कसो धांवता पळय तो. पयले सद्याक कोण म्हाका जायते हांगा म्हाका वळखता चडशीं आनी कोण वळखना तांकां हांव सांगूंक सोदतां. हांव एडविन आग्नेलो आफोन्सो गोंयचो आनी युकेक सेटल जाल्लो आहा. म्हाका हिंगा ऑलमोस्ट 6.5 वर्सां जालीं. आनी वोत तो टायम कसो गेलो म्हाका खबर ना. एक टायम आसलो हांव युके येवच्या पयलीं ओ येवन पासून तेन्ना हांवें चिंतलेलें की जायते लोक म्हणटाले आनी अशें खबर म्हाका पावलेली की युके जायतो पयसो आहा म्हूण. आनी तेन्ना हांव चिंतालो येवच्या पयलीं आनी येवनय. म्हणल्यार एक 4-5 वर्सां हांव काम करतालो आनी 4-5 वर्सां जान 10 वर्सां जान पूण चडसो 4-5 वर्सां आनी पयशे करतालो आनी वयतालो म्हूण. पूण हिंगा म्हाजी लायफ चेंज जाली. हिंगा चेंज जाली म्हणल्यार पळोवपाक गेल्यार हांव जसो गोंयां आसलो काम करतालो आनी पयशे हें करतालो तशेंच. म्हणल्यार पयशे जोडटालो आनी मोडटालो तें एक ओके आसलें. म्हणल्यार अशें सांबाळपाक पावनासलो आनी फुडें पावनासलो लायफान. तशें हांवें चिंतलेलें हिंगा जायते पयशे आहा जाल्यार हिंगा सांबाळूंक जातालें आनी वचोंक जातालो गोंयां आनी थिंगा म्हाजी लायफ हें करूंक जाताली म्हूण. कित्याक हांव हिंगा हॅप्पी ना. कित्याक ही खबर म्हाजी पयलींसून आमच्या घराक मांयक बी खबर आहा की हांव हिंगा येवन हॅप्पी ना. म्हाका लायक ना युके. पूण सगळ्यांच्या लायफान त्रास आसतात आनी ते त्रास म्हाज्याय लायफान खूब आसले. कित्याक हांव एकसुरो पळयलोलो. एकसुरो म्हणल्यार म्हाजी लायफान म्हाका जायते त्रास जाले. त्रास म्हणल्यार सगळ्यांक आहा. हांव म्हाजी लायफाची खबर सांगता कित्याक हांव एकसुरो पळयलोलो. कित्याक हांव धाकटोच आसतना म्हाजो पाय भायर पडलो. पाय भायर पडल्या उपरांत म्हाका 3 भयणी आसले आनी आमकां सगळ्यांक पोसपाक व्हडलीं करपाक मांयक जायते त्रास जाले. आमकां हॉस्टेलान बोर्डिंगान घायले आनी धाकटोच आसतना तो हांव आसतलो 6-7 वर्सांचो तेन्ना. आनी तेन्नासून हांव पळय एकसुरो पळयलोलो. तो व्हडलो जायसर हांव तसो आसलो हितून बोर्डिंगान हॉस्टेलान घायलोलो तेंय ऑर्फनेजान. आनी म्हाजी स्टोरी जायती आहा. तेका टायम खूब वयतलो. तसोच हांव व्हडलो जालो शिकलो मातसो. कित्याक मांयन आमकां त्रास मांयन आमकां हॉस्टेलान घालून मांय भायर गेली. भायल्या गांवांनी काम करून आमकां शिकोवप दिलें आनी तेका लागून हांव मातसो फुडें पावलो. म्हणल्यार शिकलो, कॉलेजीक गेलो. म्हाजें हांवें कंप्युटर हार्डवेअर केल्लो, डिप्लोमा केल्लो आनी बऱ्या इन्स्टिट्यूटान केल्लो. तो केला कसो हांवें कॉलेजीकूय वयतालो, तो कोर्सूय करतालो आनी पार्ट टायम कामूय करतालो. कित्याक ते पयशे घालपाक जाय आसले म्हाका आनी सपोर्ट नासलो तितलो. कोणाचोच सपोर्ट म्हाका मेळोंक नासलो लायफान असो. कित्याक इतल्या हांगांक सगळ्यांक पोसपाक करपाक आमकां व्हडलें त्रास जाल्ले मांयक. ते प्रमाणे हांवें म्हाजें शिकप आनी तें सगळें हांवें म्हाज्याच पयशांनी हांव पयलींसून कामाक वचोंक लागलो. शिकता कामूय करतालो आनी तशेंच कॉलेज करता कामाकूय वयतालो आनी तसो हांव फुडें पावलो. गोंयांत त्रास जावंक लागले लायफान. गोंयांत त्रास जाता म्हूण हांव भायल्या गांवांत गेलो. भायल्या गांवांनूय त्रास जावंक लागले. बारेन गेलो, दुबय गेलो. पयशे पावना जाले आनी
कित्याक आतां लोकांक सगळ्यांक खबर आहा पयलीं एक टायम आहलो गल्फ म्हणटा तें ओके आहलें पूण आतांच्या टायमार गल्फाक पयशे ना तितले आनी हांव पावोन हांवें म्हाजें डायवर्ट केलें हांव बोटीक गेलो बोटीकूय म्हाका तितलें हॅपिनस नाहलें हॅपिनस म्हणजे अशें पयशे येताले मागीर तितले कम्पेर करूं जाल्यार बरें आहलें पूण थिंगाय हांवें लायफ चेंज केली म्हाजी मातशी तरी आनी मागीर लास्टाक हांव गोवन हिंगा लंडन येवची ना म्हूण लंडनाक पावलो म्हणल्यार हिंगाय म्हाका तें तितलें हें जावंक ना म्हणजे बरें लागोंक ना तरी हिंगा हांवें चिंतलें म्हाजी फॅमिलीक जायतो लोक हिंगा सेटल जाला म्हूण हांव हिंगा म्हाजी फॅमिलीक बी हाडपाक हांवें त्रास काडपाक स्टार्ट केलें हांव दोन कामां करूंक लागलो दोन कामां करूंक लागलो एक स म्हयन्या भितर हांवें बायलेक हाडली आनी तेन्ना चिंतलेलें हांवें की हांव म्हाज्या भुरग्यांक बी हाडची ना म्हूण कित्याक म्हाजो प्लॅन हिंगा सेटल जावपाचो नाहलो हांव 5-6 वर्सांनी वचोंक सोदतालो पूण आतां म्हाका 6.5 वर्सां जालीं आनी आतां हांव हिंगा सेटल जालो म्हणल्यार म्हाजी भुरगीं येयलीं भुरग्यांक स्कॉलाक घायल्यां भुरगीं धाकटीं आहा तेंकां आतां शिकोवप हें तें तेंकां आतां पळोवपाक गेल्यार तेंकां गोंयांक लायक ना म्हणल्यार तीं कितें म्हणटाय आमी वयताय हॉलिडेंक वयताय येताय पूण आमकां गोंयांत रावंक नाका आतांची तीं धाकटीं आहा 6-7 वर्सांचीं आहाय म्हाजी भुरगीं आतांच तेंकां लायक ना जाल्यार मागीर फुडाराक आनी कशीं पावतलीं तीं वचोन चिंतीत ना आनी ते प्रमाणे हांवूय हिंगा शिकून उरलो म्हणल्यार म्हाजे जायते चेंजीस जाले हांव कित्याक हें सांगता तुमकां कित्याक टायम कसो वयता टायम कसो फुडें पावता तो खबरच ना वर्सां कशीं वयता कोणाकूच खबर ना आतां एक टायम आहलो हांव दोन कामां करतालो तेन्ना हांव चिंतालो कशेंय करून हिंगा बेगीन करून सायडीक सरून पूण पॅन्डेमीक येयलें त्या टायमार आनी हांव त्रासान पडोंक ना जायतो लोक त्रासान पडलो आनी हांव 2 कामां करतालो तितूंतलें मेन जॉब आहलें पळय म्हाजें 4 वरां करतालो तर मेन काम आहलें तें गेलें आनी दुसरें पार्ट टायम आहलें तें 2च दीस काम करतालो हांव ते प्रमाणे म्हाका त्रास जावंक लागले आनी कितें करूं फॅमिलीक हिंगा हाडल्या तेंकां पोसूंक जाय पयशे सांबाळूंक जाय म्हणजे करपाक जाय कशें जातलें पार्ट टायम करून मागीर हांव देवा कडेन मागोंक लागलो की म्हाका कितेंय तरी एडिशनल करूंक दी तेन्ना कोणें सांगलें पॅन्डेमीकूय आहलें न्हू हांवें सेक्युरिटी बॅच काडून पूण तो काडलो चिंतून कितेंय करतलो एक त्रासान पडला जाल्यार एटलिस्ट तें काम करून कितेंय करतलो म्हूण पूण मागीर त्या टायमार म्हाका हांव जें दुसरें काम करतालो थिंगा म्हाका फूल टायम काम मेळलें आनी तो बॅच काडलेलो तो उरलो तो बॅचाक हांवें एकूय दीस काम करूंक ना आनी तो काबार जालो एक्सपायर जालो तो आनी रिन्यू करून चिंतूंक ना हांवें तें एक गेलें टायम गेलो तेजो आनी हांव सद्याक ओके आहलो फूल टायम काम करतालो म्हणल्यार म्हाका तें तितलें हें जावंक ना पूण तो एक टायम म्हाका चिंतूंक पडलें की अशें तर कितेंय प्रॉब्लम जालें जाल्यार त्रासान पडटलो म्हण हांव आनी म्हाजें काम गेलें आनी त्रासान तेका लागून बॅच काडलेलो पूण मागीर फुडाराक कितें केलें हांवें डिजिटल बिजनस स्टार्ट केलें आतां म्हाका 2 वर्सां जाल्यां पूण स्टार्ट करता आसतना देवा कडेन मागोन म्हाका तें एक न्यूज फिडाचेर आमचो गोंयकार कोण कोत्तालो तेका देर हाडलें तें कोण बिजनस कोत्तालो पळय तें आनी तेजें हांवें पळयलें ते कोणें खबर काडली भायल्यानूय जायती खबर काडली आनी हांवें स्टार्ट करपाचें चिंतलें कित्याक कितें तरी करूंक जाय आनी संवसार लायफ आमची चेंज करूंक जाय कित्याक हांवें म्हाज्या लायफान जायते त्रास काडलेले आनी म्हाका जाय तशी लायफ मेळोंक नाहली आनी म्हाका अशें दिसता लायफ म्हणटा ती मनीस हॅप्पी आसूंक जाय
हॅप्पी आसोंक जाय म्हणटा तें कशें म्हाका हांव एकसुरो आहलो ते प्रमाणे म्हाका दिसता म्हाजे फामिलीच्या बारा टायम दिवपाक म्हणजे तेंच्या बारा रावपाक भुरग्यांच्या बारा व्हयलो राव तेंच्या बाराबर म्हाज्या बाराबर ती व्हयली रावपाक तें म्हाका हॅपिनस दिसता आनी तेंच म्हाका आयच्या दिसाक अचीव जाल्लें आहा कित्याक हांव आतां भुरग्यांच्याच बारा आसता चडसो म्हणजे एकूच दीस कामाक वयता ती स्टोरी जायती आहा ती हें सगळें कशें घडोवन येयलें हांवूय स्कॅप्टिकल आहलो म्हणल्यार म्हाकाय खूब भिरांत दिसलेली ह्या डिजिटल बिजनसान भितर सरपाक पूण म्हाका पळय जें हांवें इन्फॉर्मेशन काडलें आनी आमचो जो गोंयकार आहलो तें म्हाका सगळें सांगलें तें म्हाका ओके दिसलें आनी हांवें चिंतलें चल कितें तरी करूंक जाय आनी हांव फुडें सरलो म्हाजे कितें पयशे आहले घायले हांवें कित्याक म्हाका कितें दुसरें करूंक जाय आहलें आनी हेंच दुसरें करपाक लागून हांव ह्या हितून भितर सरलो आनी आयच्या दिसाक हांव जायतो हॅप्पी आहा कित्याक हांवें पळय भितर सरलो म्हणजे भिना आसतना पावल मावल्लें तें म्हाका आयच्या दिसाक बऱ्याक पडलें म्हूण आनी हें हांव तुमकां कित्याक शेअर करता कित्याक लायफान आमी आख्खो वगत आमकां काम करूंक जावची ना आख्खो लायफ आमची म्हणजे वर्सां वयता आमी म्हणजे रिटायरमेंट बी आतां 50-60 वर्सां 65 वर्सांचे पासून हिंगा लोक काम करता म्हाका ती ओके नाहले म्हणजे म्हाका दिसना की म्हाका काम जातलें म्हण त्या टायमार आनी म्हाका लायफ दुसरी जाय आहली म्हण हें पावल गेल्लें तें आतां हांव बऱ्याक हितून पावला कित्याक आतां पासून म्हाज्यान वर्साक 2 फावटी म्हाज्यान हॉलिडेयांक वचोंक जाता आनी केन्नाय वचोंक जाता कित्याक हें डिजिटल बिजनस जें हांवें स्टार्ट केलां तें म्हाका बऱ्याक पडलां आनी मेन म्हणटा तें आमी कितें कोत्ता ह्या डिजिटल बिजनसान आमी एडवर्टायज कोत्ता हितून 2 भाशेचे एडवर्टायज करूंक जाता तें तुमकां सगळें हें शिकयता कशें करपाचें कितें करपाचें तें शिकोवन आख्खें तुमकां दाखयता कंपनी आहा पळय ती आमची आनी हें सगळें स्टार्ट करपाक तुमकां पयलें चॅक करूंक मेवता म्हणजे स्टार्ट करच्या पयलीं तें सगळें चॅक करून म्हाका तें बरें दिसलें म्हणल्यार म्हाका जाय तशें आहलें तें आनी व्हिडिओ बेस्ड ट्रेनींग आहलें त्रासूय जावंक ना तितलो म्हणल्यार त्रास नासतना कांय ना आतां सपोज तूं एक हेका वयता कित्याक वयता कामाक वयता काम करना आसतना पगार येता तुमकां म्हयनोभर ना त्रास काडूंकूच जाय आनी त्रास कशें काडटाय 9 to 5 म्हणजे सकाळची 9 वयता ती सांजची 4 बी येता तरी कितें वयता सकाळी 4 वयता दनपारां 2-3 पासून परतून येताय अर्दो दीस आख्खो दीस सुमार गेलो आनी टायर्डूय जाता इतलीं वरां 8 ते 9 वरां लोक काम करता तीच वर तुमकां तर 1-2 वरां ह्या डिजिटल बिजनसान घालूंक जाता म्हणजे त्रास काडूंक जाता जाल्यार तुमच्यांनी 2 ते 3 वर्सां जावन 4 वर्सां भितर तुमची लायफ चेंज करूंक जाता आतां म्हाकाच पळय 2 वर्सां जाल्या 2 वर्सां भितर म्हाजी लायफ जायती चेंज जाल्ली आहा ती पयलींचे भाशेन ना पयलीं हांव 2 कामां करतालो आतां विकाक एकूच दीस काम करता हांव उरलेले सगळे दीस घरा बसून हें डिजिटल बिजनस आनी म्हाजें फॅमिलीच्या बारा भुरग्यांच्या बारा चडशे तुमी पळयले आसतले हांव व्हिडियोज कोत्ता म्हाज्या भुरग्यांच्या बारा आसता हांव हेवता हिंगा थिंगा तीं हॅप्पी आहा कित्याक हांव तांकां टायम दिता तांकां जाय तें मेळता म्हाका हें मेळोंक ना आहलें आनी हेंच हांव आशेतां की म्हाज्या भुरग्यांक तें हांवें दिवपाक जाय कित्याक म्हाजे भाशेन हांवें एकसूरपण काडलां पळय तें म्हाका म्हाज्या भुरग्यांनी काडलेलें नाका आनी हें डिजिटल बिजनस कोणाच्यानूय करूंक जाता खंयच्यानूय करूंक जाता आतां हेका लागून जायते जाण हितून फुडें सरोंक सोदनाय आतां फुडें सरपाक हें आतां तुमकां म्हाका एक उगडास येता
एक कॉलेजीक आसतना एक प्रोफेसरान आमकां हें स्टोरी सांगलेली. स्टोरी म्हणल्यार खरी स्टोरी हांव नकळो ती, पूण ती अशी की एक माकडाक जायते पयशे दवर एक सायडीन माकडा कडेन आनी केळीं दवर. तो माकड कितें करतलो? आनी आमकां तें क्वेश्चन केलें त्या प्रोफेसरान. आमी चडशें म्हणलें ते हें क्वेश्चन केलें म्हणल्यार माकड एक्चुअली खंय वयतलो? तो केळीं, कित्याक पयशांचो व्हॅल्यू माकडाक खबर ना. आनी पयशांचो व्हॅल्यू खबर ना जाल्यार तो हें पयशे सगळे सोडून केळ्यांक वयतलो, कित्याक केळींक तांकां हांग मेवता म्हूण. पूण अशेंच लायफान आमची गजाल जाल्ली आहा की आमकां खबर ना की तुमी तेन्नाच तेणें म्हणल्यार तेन्ना हांवें तें सिरियसली घेवंक ना आहलें. तुमी काम करता तें तुमकां पागार येता म्हयन्या पागार येता. तें आमची नॉर्मल लायफ आहा पळय ती काडपाक ओके आहा तो. म्हणजे नॉर्मल आमकां खावपाक जेवपाक बिलां भरपाक ओके आहा. पूण आमचें ते सेविंग्स ना, कांय ना, म्हणजे जायना तितले. आनी तूं तर कितेंय आपलें ओन करीत म्हणजे तेन्ना तें प्रोफेसरान तशें सांगलेलें. म्हणल्यार कितेंय बिजनस तुजें ओन, कसलें बिजनस, कितेंय जावं तें एक शॉप ओपन करपाचें, कितेंय मॅकानीक कसलेंय तुजी बेकरी ओन बिजनस आहा तें करीत जाल्यार तुका जो प्रॉफीट येतलो पळय तो तुका डबल टिबलांनी येतलो. म्हणजे तो सेविंग्स जातलो. तुका पयशे घालूंक जाय तितून, पूण आतां रीच मनीस कितें करता? पयशे घालताय आनी पयशे काडटाय चड. आनी आमी गरीब लोक कितें करताय? आमी फक्त म्हणटाय कामाक गेल्यार आमकां पयशे येता ते पुरो म्हूण. पूण पळोवपाक गेल्यार आमी हॅपी आहाय? आमी दुसऱ्यांचे लायफ वयता. तो हें लायफ एन्जॉय करता, बरें न्हेसता, आख्खो वगत मजा मारता, हिंगा थिंगा भोंवताय, जायते कंट्रीज वकेशन हें तें आख्खो वगत मजा कशी मारता लोक. लोक बेश्टी मजा मारना, त्रासूय काडटा. आतां आमीच पळय डिजिटल बिजनस करता, त्रास आहा. म्हणल्यार तें कितें करता तें फायद्याक आहा. आमी आतां 2 वर्सांनी तर म्हाज्यान इतलें हें फुडें पावोंक जाता जाल्यार एक आनीक 1 वर्स 2 वर्सांनी म्हाजी लायफ टोटली चेंज जाली ते भाशेन. म्हणल्यार हांव ती माकडाची खबर कित्याक सांगलेली ती तुमकां हें अंडरस्टँड जावपाक. कित्याक लोक एक्शन घेयना म्हणजे मायंडसेट लोकांचें दुसरें आहा. आतां तुमी तर बिजनस करीत जाल्यार तुमकां जाय तो प्रॉफीट आहा. आनी तुमी तर कामाक वचत जाल्यार तुमी तें लायफ टायम तुमी हें तुमचें रिटायरमेंट पेन्शन येयसर तुमी काम करतलीं. आनी पळोवपाक गेल्यार आतां हांवें पळयलेलें आहा लोकांक 65-70 पासून वर्सां जाल्लीं आहा, लोक आजून काम करता. कित्याक तें पेन्शन येता तें कोणाक पावना. आनी हेंच तर तुमी तर 3-4 वर्सां 5 वर्सांनी तुमच्यांनी लायफ चेंज करूंक जाता. हांव कित्याक म्हणून सांगूंक सोदतां, कित्याक ह्या डिजिटल बिजनसान हें फायदो चड आहा म्हणल्यार आतां आमची कंपनी कशी हें प्रोग्रेस जाता. लोक एक बिजनस कशें आसता, बिजनसाक आतां कसलेंय एक बेश्टें लोकल बिजनस दवरीत जाल्यार तुका जाय तें सेल करचें पडटा. एक 100 मनशांक 100 वस्तू विकूंक पडटा. 100 इकत जाल्यार लोकल हेजेर तुका कितें येता? 10 रुपया, 10 पावंड धर. 10 पावंडान तुका फायदो कितलो जातलो? तेंच आमच्या बिजनसान 100 धर तूं एकूच वस्त इकीत जाल्यार आमची ती 100 पावता. म्हणल्यार तितूनय लेवल आहा. म्हणल्यार तुमकां तें हें फ्युचराक हें तुमची स्टार्ट केलें बिजनस झूप करून तुमकां येयना. खंयचेंच बिजनस झूप करून फायदो करना. पूण आमचें तें हें एक तुमी तर 100 लोकांक इकले जाल्यार एक 10,000 येता. जाल्यार आमचें तें एक लोकांकूच हें करीत जाल्यार भितर हाडीत जाल्यार आमकां 10,000 येयले. इतलो फायदो आहा ह्या डिजिटल बिजनसान. तशेंच पळोवपाक गेल्यार एक 4 लोकांक हें करीत जाल्यार तुमी एक
40,000 पावंड काडले म्हणजे 400 लोकांक हारचे पडले तुमकां. तेच तर आमकां 4 लोकांक हारूंक पडल्यात 40,000 पावंड हें काडपाक. जाल्यार कितलें हें त्रास आहा. एक मनशाक हाडलो जाल्यार जालें काम. इजी आहा. पूण आतां कामाक टायम त्रास कोण घेता. 8 ते 9 वरां आमी टायम घालतात. तोच तर 1-2 वरां भितर तुमी शिकोन कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक हें व्हिडिओ बेज आमकां शिकयता कशें. आनी आमचे बिजनसाचे अपडेट्स, रेग्युलर अपडेट्स चालूच आसता. विकाक 2 पावटी लायव्ह वयता कम्युनिटी. आमकां शेअर करता तेंचे कस्टमरी कशें इम्प्रूव करपाचें, कितें कितें करूंक जाता तें सगळें. आतां इतलें सगळें मेवता जाल्यार आमची लायफ आमच्यांनी इजिली चेंज करूंक जाता. आनी स्टेप्स म्हणटा तो हांव फुडें कित्याक वच म्हणटा तुमकां. तुमच्यांनी बेश्टें स्टार्ट करपाक जाय म्हूण ना. तुमच्यांनी चॅक करूंक जाता. हें चॅक करीत जाल्यार जायतें जाता. चॅक कर म्हणजे तुमची लायफ चेंज करूंक जाता. हें हांव म्हणना तुमी स्टार्टूच करूंक जाय. पूण तुमकां हें कशें दिसता सगळें घरा बसून काम करपाचें, हुंय रावन काम करूंक जाता तुमच्यांनी. हें सगळें तुमकां तर हें इजी जाता जाल्यार तुमकां इजिली तुमची लायफ चेंज करूंक जाता. आनी तुमकां तर हें बिजनस चॅक करूंक जाय जाल्यार म्हाजी वेबसायट लिंक दिल्लें आहा, जें कमेंट्सांनी आसतलें थिंगा. ना जाल्यार तुमच्यांनी म्हाका ही म्हाजी बिजनस पेज म्हाका कॉन्टॅक्ट करूंक जाता. हेजेर तुमकां कितें गमोंक ना, कितें त्रास जाता, आमी पयशे कशे करपाचे, इतले पयशे कशे जाता काडूंक जाता, तें सगळें गमना जाल्यार तुमच्यांनी म्हाका विचारल्यार म्हाज्यान तुमकां एक्सप्लेन करूंक जाता. पूण हेज्या पयलीं तुमचो मेन काम आसता रेजिस्टर जाय. कित्याक रेजिस्टर जाय म्हणटा हांव, कित्याक तुमी आमकां रेजिस्टर जाल्यार आमच्यांनी तुमकां आमच्या कम्युनिटी ग्रुपान घालूंक जाता. आनी थिंगा घायले म्हणटकच आमच्यांनी तुमकां तुमच्या दोळ्यांनी आमची कम्युनिटी पळोवंक जाता केदी व्हडली आहा ती. ऑलमोस्ट 210K लोक, इतलो लोक आख्ख्या संवसाराक कोत्ताय. आनी त्या ग्रुपाचेर आमी आमचो पोटेन्शियल इनकम आमी सोदताय कशें कितले पासून काडूंक जाता तें तुमकां इजिली तुमच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाता. ती आमची 1-2 मनशां न्हू ती की 1-2 मनशांनी गायलें फेक म्हणें, तशें न्हू तें. तेका लागून आमी कित्याक सांगना आमचो इनकम कशें हें कोत्ताय तें, कित्याक आमी सांगल्यार तें कोण स्वत मागचें ना. तेका लागून तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयल्यार आनीक बरें जातलें. तर मागता तुमी हें डिजिटल बिजनस चॅक करून तुमकां हें कितें गमोंक ना तें म्हाका विचारल्यार आनीक बरें क्लियर जातलें सगळें. आनी हो व्हिडिओ म्हाजो शेअर करूं, कित्याक हो शेअर जाता तसो आमकांय फायदो आहा. कित्याक जायत्या लोकांक भायर पावता तो. आनी चिंता तुमी गोंयकार जावन गोंयकार भावांक वयर काडटले, फुडें काडटले म्हूण. कित्याक तुमीच हे मनीस आमकां फुडें काडूंक शकता. कित्याक आमचें डिजिटल बिजनस आमी दुसऱ्यांक हेल्प करता. आमी फुडें पावता आनी तुमकांय फुडें हाडटाय. हितून आनी एक पॉयंट आहा की तुमी तर आयज स्टार्ट केलें म्हणजे आमी आतां 2 वर्सां जालीं स्टार्ट केलें. हितून टायम लिमीट ना. तूं फाटीं येवन म्हाज्याय तूं फुडेंय वचोंक शकता. डिपेंड आहा तुमी टायम घालता कशें करताय. आतां हें डिजिटल बिजनस दिसाक 1 ते 2 वरां घायल्यार खूब जालें. पूण जायते जाण आतां स्टार्ट करताय आनी कांयच कोन्ना जाल्यार फुडें पावपाचें ना, कितेंच हें जावपाचें ना. स्टार्ट करूंक जाय आनी टायम घालूंक जाय, एफर्ट्स घालूंक जाय. कितें गमना आमकां विचारूंक जाय, आमी सदां आसताय हेल्प करपाक. चल बरें तर टायमूय चड लेट जालो. बाय फॉर नाव. थँक यू फॉर लिसनिंग. गुड नायट एवरीबडी.